दिसा रातचे आमी हांगा आयले. आमकां मायणा कुडतरी पुलीस स्टेशनाच्या आनी स्टाफान आमकां खरेंच कॉपरेट केलें, आमकां खरेंच एडवायस बरो दिलो. म्हणून इतके आमचे कडेन जवळ जवळ 3-3.5 लोक आसतना सुद्दां आमी कांयच करूंक ना. पण एक सांगपाक खरेंच अत्यंत वायट दिसता की जर फाल्यां थापट मारलें न्ही, आमी पेपरार येता, थापट जर कोणाचेर मारलें जाल्यार अरेस्ट जाता. पण कोणाकूय मारून कितें जर म्हणजे ही खरें म्हटल्यार अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणून रजिस्टर जावपाक जाय. ऑलमोस्ट दोगूय जर रायडर आनी पेलेन रायडर दोगांकूय न्ही मल्टिपल फ्रॅक्चर जाला, 3 कडेन फ्रॅक्चर जाल्ले आसा. अशें जावन परिस्थिती म्हणजे ऑलमोस्ट ते जवळ जवळ ती थंय पळयत न्ही जवळ जवळ 90 ते 1 मीटर 2 मीटर सुमार ताका स्किट करून व्हेल्लें आसा. अशा परिस्थितीन रॉंग सायडीन येवन ही बायल आतां आमी तिका मेळ्ळे, हांवें तिका कॉन्टॅक्ट तिका म्हणजे तिका करुना तिच्या मिस्टराक कॉन्टॅक्ट केल्लो, तिका वॉट्सअप मॅसेज धाडली की अशें जाल्लें आसा, आमी बसून उलोवया काय म्हणून. पण तांचे कडल्यान आमकां मात सुद्दां रिस्पॉन्स दिल्लो ना. म्हणजे कोंकणीन म्हणटा ते तुमी समजून घ्या, आमकां तिणें कितें अशें ती आनी तिच्या मिस्टरान आमकां केल्लें आसा. अशें जातकूच आज आमी एक अटेम्प्ट केलो की तिका आपोवपाक. आजून पर्यंत ती एकदांय आमच्या फुडें येवपाक तयार नासली. त्या दिसा पळयल्लें आमी तिका, पण त्या दिसा आमचो लव जो आसा पळय ताका आमी जाता तितकें व्हरून एम्ब्युलन्सान घालून फुडें व्हरून ताका आमी एडमीट करपाचो आनी ताजेर ट्रिटमेंट करपाची प्रायोरिटी आसली. आज आमी हांगा आयिल्ले आसा, आमी तांकां सगळें आमी तेंचे कडेन उलयल्लें आसा. सपोज कितें आसा जर हाचेर आमी कांयच म्हणना, ताजी परिस्थिती भोगांची बिकट आसा. ताची जर तिणें जर सगळी कॉम्पेन्सेशन दिलें की आमकां कॉम्पेन्सेशन नाका, तिजें जें कितें फुडें जें कितें तिका भुरगीं आसा तेंचें जो पर्यंत तो कामाक लागना, कामाक वचूंक लागना तो पर्यंत तेजी वेवस्था तिणें करची, इतकेंच आमचें मागणें आसा. आनी कांयच आमी बऱ्या भशेन आमी सिंपल पयलीं बऱ्या भशेन हें सुरवात केल्लें आसा आंदोलन. जर हें झालें ना जाल्यार हेच्या फुडें कितें करपाचें तें करपाक आमी केरीचे लोक आमी जवळ 2 आंदोलनां केलीं. नायलन 66 SCZ हें तिसरें, हें सगळ्यान बारीक. नायलन 6च्या टायमार जर आमचो एक तो गेलो, कांय जालें ना आमचें, एकटो एक्सपायर्ड जालो कितें तरी आमी फाटीं सरले ना. दुसरें आंदोलन हें तिसरें, हें तर आमकां कांयच न्ही. तिणें समजून घेवचें तिका कितें जागा दाखोवपाची आसा तें आमी दाखयतले ना जाल्यार. आनी दुसरें आनीक सांगपाचें म्हटल्यार कितें जाणा, खंयच्याय पुलीस स्टेशनान एकदां FIR रजिस्टर जाली की दुसरे दिसा ते हेचेर येता, पेपराचेर येता खंयच्या तरी. हाजेर रजिस्टर जाली सुद्दां पेपरार सुद्दां येवंक ना. म्हणजे हें सगळें न्ही दाबपाचो प्रयत्न चालू आसा असो दिसता. येवपाकूच जाय आसलें न्ही कितें, हें कितें तरी म्हणजे हांव तुमकां म्हणना, पण ह्या वाठारांतले जे कोण पत्रकार भाव आसा पळय न्ही तांणी हें घेवन करपाक जाय आसलें. कितें अशें जावप म्हणजे खरीच डेमोक्रेसी धोक्यान आसा अशें आमकां दिसता. आनी कांय ना, आमी सगळे आमचे भाव आमच्या बरोबर आसा, भयणी आमच्या बरोबर आसा. आनी हातूर जे लोक आसा ते सगळे आमच्या गांवचे आसा, एकटोय कोण आमी भायलो हाडलेलो ना, कळ्ळें. सो आमी तेजे कडेन परत एकदां तिजे कडेन रिक्वेस्ट करता की सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की हेजेर कितें तरी विचार करचो. म्हणजे थापट मारलें जाल्यार तूं अरेस्ट जाता आनी गाडी मारून तुका उडयल्लो जाल्यार तेजो अरेस्ट जायना. हाजेर कितें तरी खरें विचार करपाची आज गरज आसा. आमी हांगा मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनाचेर आमचे केरी फोंडा गांवांतल्यान आमी सगळे आमचे गांवकरी हांगा जमलेले आसा. आमचे केरी गांवचे सरपंच, पंच, मेंबर सगळे आनी गांवकरी सगळे हांगा आयिल्ले आसा. हेजें कारण म्हटल्यार आमचो गांवचो भुरगो लवू नायक, तेजो फादर आसा सुखानंद नायक हाका, आनी म्हाका दिसता आल्लेमचो राजेश हाका फाटल्या शुक्रारा 24 तारखेक जो बायपास आसा पळय होंडा शोरुमा कडेन थंय एक एक्सिडेंट जालो. स्कूटर आनी कार आसा पळय आमचे हांगातले नुवेचीच, डायरेक्ट येवन हांकां हिट केली रॉंग सायडीन येवन. आनी क्लॅरेट सिल्वा ह्या बायलेन आनी डायरेक्ट हिट केले आनी ताका सोमतो गाडये बरोबर घेवन तांकां शेतान घातले सारके. आनी मागीर सगळ्याक जेन्ना कळ्ळें तेजी कंडिशन सद्या सिरियस आसा आमच्या लोक बाबाची बांबोळे ते एडमीट आसा 2 जाण आनी दोगांयचे पांय फ्रॅक्चर जाले. म्हणजे तेंचे लायफ टायम तेंचे आनी केन्ना ते उबे जातले हेजे कांयच आशा आमकां ना. आतां लवू बाबा आमचो गांवचो भुरगो आसा, सामको हांगा शोरुमान हांगा नेक्साच्या काम करता तो स्टोर किपर म्हणून. आनी 2 जाण निसानान काम करता. आनी परिस्थिती अशी आसा तेजी परिस्थिती दोगांयची बिकट परिस्थिती, तेंची ल्हान भुरगीं आसा. आनी जेन्ना आमी ह्या बायलेक पयलीं तेंच्यांनी आपूण आपलो मान्य केलो गुन्हा आनी सगळें करता बी म्हणून सांगलें आनी मागीर तेंचो पत्तोच ना.
आणि अशी परिस्थिती गांवांत कळ्ळी. आमच्या गांवचे सगळे लोक एकठांय जाले कित्याक तो भुरगो इतलो आमचो सामको सिंपल आनी तेजी परिस्थिती ना सगळ्यांक खबर आसा आनी बरो भुरगो आपलो सामको हार्डवर्कींग आनी तोच जेन्ना आज पडला हॉस्पिटलान आनी तेज्या बायले भुरग्याची म्हणजे हेच ना. आमी हांकां रिक्वेस्ट करपाक तिजी क्लियरली चूक आसा. तिणें तेका म्हणजे सामको डॅश मारलेले आसा दोगांयक रॉंग सायडीन येवन. मारलेल्या सो आणि आता जेणे एक्सेप्ट केले ते आनी दुसरें म्हणजे आमचें कितें म्हणणें आसा की आतां तो लास्ट टायम आतां तो केन्ना उबो जातलो आमकां पूण हेजी एक मनीसपणाची म्हणून जबाबदारी आसली. तिणें जावन येवन पळोवपाची आसली हेजी परिस्थिती आनी तिणें जावन जर आपलें सांगलेलें आपली चूक जाली आनी तेका आतां आपलें जें कितें तरी हेल्प आपलो तो फायनान्शियल जावं कसो हेल्प आपूण करता हें तेणें एकदम हें करुना म्हणून आमकां खरेंच हें वायट दिसलें आनी राग येयलें म्हणून सगळे हे आमचे गांवचे लोक हांगा आमी जमून येयल्ले आसा. सो आतां आमचे तेजे आतां आमचे PI आसा कपिल नायक आनी तांकां आपोवन हाडून सगळें हें केल्लें आसा. तांकां क्लियरली सांगलेलें आसा एक्चुली FIR रजिस्टर जाल्लो आसा पूण FIR हें टॅक्निकल गजालीन बऱ्योच पयस वयतल्यो पूण हें हिची जबाबदारी आसा. हिणें आज दोगांची जबाबदारी घेवन तेंचें कितें आसा तें तांकां दिवचें हें आमचो मागणें आसा. आतां आमी आपयल्या म्हणून ती आयल्या कळ्ळें तुका न्ही. आतां त्या जबाबदारी प्रमाणे 8 दीस पयलीं येवन कितें तरी चवकशी करूंक जाय आशिल्ली. तांगेली परिस्थिती कितें जाली ती पळोवन तरी चवकशी करपाक जाय ती ना. आतां सगळे लोक जमल्या म्हणून ती आतां आयल्या. आतां तें उलोवपाक कोण फुडें म्हणून आमी PIक सांगलें तूं तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घे आनी तांकां हाड म्हणून. त्या प्रमाणे ते हाडला. आतां फुडलो स्टेप कितें आतां आमी तेजे कडेन उलयता. पियान तांकां समजदारपणान सांगलें तुमी आतां कितें तरी करा हेचेर तुमी बसून उलया कारण केस फुडें वतली त्या बद्दल काय प्रश्न ना म्हणलें पण तुमी माणुसकीच्या नात्यान कितें तरी करा तांकां हेल्प कितें तरी करा इतलें पियान सांगलां. आतां पळयता फुडें कितें जाता.